नमस्कार. मानस्तानो आणि इष्टानो, ह्या कवी संमेलनात तुम्ही कविता ऐकतकच ताळयो वाजवच्यो. आवडली जाल्यार वाजवच्यो, कित्याक आवडली ना जाल्यार कवीक वाजवूंक मेळचो ना. तर मानस्तानो आणि इष्टानो, माझ्या गोंयांतलो पावस अशे तरेन झडटा, एक तर तुका मोगी नासल्यार कवी करून सोडटा. खरे म्हणल्यार काळानुसार सैम आपले ऋतू बदलता, पण म्हज्या काळजांत मात सदांच पावस चडटा, मोगाचो. देखूनच म्हजी ही कविता चुकत म्हजी चाल. पावसाचे दीस हे, पावसाचे दीस हे, मोगा तुझे यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे रोगीच चुकत म्हजी चाल. कुपा खूप भेटले, कुपा खूप भेटले, जोगुल मळबांत पेटले. कुपा खूप भेटले, जोगुल मळबांत पेटले. भावजड भितर सरचे पयली, अरे भावजड भितर सरचे पयली काळजात खिळी घाल. पावसाचे दीस हे, मोगा तुझी यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे रोगीच चुकत म्हजी चाल. पानान पान भिजतले, पानान पान भिजतले, पाचवे सैम लजतले. पानान पान भिजतले, पाचवे सैम लजतले. पायांक बांदून पायजणा, पायांक बांदून पायजणा, मन धरचे पयली ताल. पावसाचे दीस हे, मोगा तुझे यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे ओगीच चुकत म्हजी चाल. कोंगे वयर चडटले, कोंगे वयर चडटले, बेसूर बेबे रडटले. कोंगे वयर चडटले, बेसूर बेबे रडटले. यादींची नशा चढून, अरे यादींची नशा चढून पडत तुका माल. पावसाचे दीस हे, मोगा तुझी यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे ओगीच चुकत म्हजी चाल. न्हंयेक शेर्त येतलो हुंवार, न्हंयेक शेर्त येतलो हुंवार, फुलांचो जातलो भार. न्हंयेक शेर्त येतलो हुंवार, फुलांचो जातलो भार. वोटार लाली चढून तांबडे जावचे पयली गाल. वोटार लाली चढून तांबडे जावचे पयली गाल. मोगा पावसाचे दीस हे, तुज्यो यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे रोगीच चुकत म्हजी चाल. मोर नाचतले, मोर नाचतले फुलोन पाकां, भुये दोळ्यांत खोशे दुकां. मोर नाचतले फुलोन पाकां, भुये दोळ्यांत खोशे दुकां. तोल सुटचे पयली म्हजो, तोल सुटचे पयली म्हजो, समजून घे तूं हाल. मोगा पावसाचे दीस हे, तुज्यो यादी सांभाळ. ओले ओले वाटे ओगीच चुकत म्हजी चाल. ओगीच चुकत म्हजी चाल. मानस्तानो आनी इश्टानो, ल्हान आसतना जर कोणाकूय विचारत तूं व्हड जातकच कोण जातलो, सहज प्रश्नांक जाप मेळटा. टिचर जातलो, दोतोर जातलो, इंजिनियर जातलो, अशें जापो येतात. म्हाकाय विचारिल्लें, हांवें कवी जातलें म्हणून सांगूंक नाशिल्लें, पूण कवी जालें सोड. पूण आज जर म्हाका तुमी विचारशात, तुका एक दीस एक वरदान मेळ्ळें जाल्यार कोण जावचें दिसतलें? आनी हांव सांगन, म्हाका परत एकदा भुरगें जायन दिसतलें. हय, तर ही म्हजी कविता भुरगेपण. भुरगेपणार शेता बांदार, भुरगेपणार शेता बांदार, इश्टा वांगडा सारले खीण. जांबळी मुळान जांबळां खायत, जांबळी मुळान जांबळां खायत, रंग्याळी केल्ली चीण. वय वाडले, वय वाडले, सगळे सांडले. सांडले बांद, सांडली शेतां, सांडले बांद, सांडली शेतां, सांडले बैल, सांडली जोतां. सांडले सगळे इश्ट तरी, सांडले सगळे इश्ट तरी. काळजार अजून जांबळी खाता, काळजार अजून जांबळी खाता. तांबडीच भिंडा, तांबडीच भिंडा दिकाळ काढना. तांबडीच भिंडा दिकाळ काढना, खातनाची एक वेगळीच मजा. दोंगरावेली काणगिणी, दोंगरावेली काणगिणी, पावस गेल्ली सायबिणी. इश्टा वांगडा केल्ली पुजा. आयलो पावस, आयलो पावस भरली तळी, आयलो पावस भरली तळी. उदक जालें जळीमळी, भिंडा गावन तांबडेच चालले, इश्टांचे चेहरे सोदता.
बिंडा खाऊन तांबडेच चालले इष्टांचे चेहरे सोदता. सांडले बांध, सांडली शेतां, सांडले बैल, सांडली जोतां, सांडले सगळे इष्ट तरी काळजार अजून जांभळी खतां. डोंगर माडेत वाटो घडयत, डोंगर माडेत वाटो घडयत इष्टागतीक आयिल्ले फाटे. केळी पानार सुका वांगडा दुःखाचे केल्ले वाटे. आता डोंगर झाल्यात बोडके, काळजाचे हजार कुडके. इष्टा वांगडा माडयल्ले वाटेर हांव घुस्पतां, सांडले बांद, सांडली शेतां, सांडले बैल, सांडली जोतां, सांडले सगळे इष्ट तरी काळजार अजून जांभळी खतां. शीतळ वारो, भुरगेपणा शीतळ वारो, खोशे झरो, खोशेक आमचे नासलो अंत. शीतळ वारो उदका झरो, खोशेक आमचे नासलो अंत. हसत हसत होळी पोडात गुंतली आमी आमची खंत. हसत होळी पोडात गुंतली आमी आमची खंत. लजे झाडावरी लजत वडी सोडली पावसात भिजत. आता वय वाढला परत एकदाच भुरगे जावं काशेता. सांडले बांद, सांडली शेतां, सांडले बैल, सांडली जोतां, सांडले सगळे इष्ट, खऱ्यांनीच सांडले सगळे इष्ट तरी काळजार अजून जांभळी खतां, देव बरे करो. मैं एक गजल और एक नज्म पेश करने जा रहा हूँ. गजल का मतलब है, छोड़ो भी क्या बताऊं क्यों बेकरार हूँ, छोड़ो भी क्या बताऊं क्यों बेकरार हो, मुझको बदल दो मैं पुरानी इश्तेहार हूँ. छोड़ो भी क्या बताओ क्यों बेकरार हूँ, मुझको बदल दो मैं पुरानी इश्तेहार हूँ. इससे ज्यादा खस्ता हाल और क्या होगा, इससे ज्यादा खस्ता हाल और क्या होगा, अब तक न गुनगुनाई हुई एक मल्हार हूँ. इससे ज्यादा खस्ता हाल और क्या होगा, अब तक न गुनगुनाई हुई एक मल्हार हूँ. मेरी आंखों में झांको, मेरे माथे के शिकन देखो, मेरी आंखों में झांको, मेरे माथे के शिकन देखो, मुझको पढ़ो मैं चलता फिरता हुआ अखबार हूँ. मेरी आंखों में झांको, मेरे माथे के शिकन देखो, मुझको पढ़ो मैं चलता फिरता हुआ अखबार हूँ. ना जलजला ना सैलाब, महामारी ना अजाब, ना जलजला ना सैलाब, महामारी ना अजाब, मैं वक्त बेवक्त उठता महज एक गुबार हूँ. तुमने तो मुझे माफ कर दिया एक अरसा पहले, तुमने तो मुझे माफ कर दिया एक अरसा पहले, पर सच ये है अब तक मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ. तुमने तो मुझे माफ कर दिया एक अरसा पहले, पर सच ये है अब तक मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ. तुम्हारी मर्जी जब जी चाहे फैसला सुना देना, तुम्हारी मर्जी जब जी चाहे फैसला सुना देना, मैं कल भी तैयार था मैं आज भी तैयार हूँ. तुम्हारी मर्जी जब जी चाहे फैसला सुना देना, मैं कल भी तैयार था मैं आज भी तैयार हूँ. कब जमीन के जबड़े मुझे नोचेंगे फाड़ेंगे, कब जमीन के जबड़े मुझे नोचेंगे फाड़ेंगे, न जाने कब से मैं इन कंधों पर सवार हूँ. कब जमीन के जबड़े मुझे नोचेंगे फाड़ेंगे, न जाने कब से मैं इन कंधों पर सवार हूँ. छोड़ो भी क्या बताऊं क्यों बेकरार हूँ, मुझको बदल दो मैं पुरानी इश्तेहार हूँ. नज्म का उन्वान है युद्ध विराम. टाइटल ऑफ माय पोएम इज युद्ध विराम. तो यहाँ पर बिंदुओं को आप पकड़ने की कोशिश करिएगा. मैं कोई हवाला नहीं दूंगा क्योंकि हवाला देने से शेर या नज्म का उसकी ताकत कम हो जाती है, तासीर कम हो जाती है. तो पेश करता हूँ युद्ध विराम. बिन दुशाला सूरज निकला, धरती ने हरा खजाना उगला. बिन दुशाला सूरज निकला, धरती ने हरा खजाना उगला. बच्चों सी हुई शरीर हवाएं, बच्चों सी हुई शरीर हवाएं, मौसम का थमा कारवां निकला. बिन दुशाला सूरज निकला, धरती ने हरा खजाना उगला. बच्चों सी हुई शरीर हवाएं, मौसम का थमा कारवां निकला. पेशानी चमकी हिमालय की, नीदा गूंजी शिवालय की. पेशानी चमकी हिमालय की, नीदा गूंजी शिवालय की. अपनी जानो माल बशर ने खुदा के हवाले की.
पेशानी चमकी हिमालय की, नीदा कुंजी शिवालय की, अपनी जानो माल बशर ने खुदा के हवाले की। पत्तियां झड़ी चिनार की, चटकी कलियां अनार की। पत्तियां झड़ी चिनार की, चटकी कलियां अनार की, दस्ते कुदरत ने हर शय की बिगड़ी सूरत सवार दी। पत्तियां झड़ी चिनार की, चटकी कलियां अनार की, दस्ते कुदरत ने हर शय की बिगड़ी सूरत सवार दी। बबूल के जंगल मुरझाए, बबूल के जंगल मुरझाए, मकतबों ने जान नमाज बिछाए। बबूल के जंगल मुरझाए, मकतबों ने जान नमाज बिछाए, शुक्राने में फरिश्तों ने नए कलमे दोहराए। बबूल के जंगल मुरझाए, मकतबों ने जान नमाज बिछाए, शुक्राने में फरिश्तों ने नए कलमे दोहराए। धन्यवाद। हांव सिंधी तो गुजराती, हांव तेलुगू तो मद्रासी, हांव कानडी तो मराठी, हांव कोंकणी तो घाटी। खूप जालें गावप तुमच्या राज्यांच्यो आरती। विसरू नाका केन्नाच भावा, आमी सगळे भारती। विसरू नाका केन्नाच भावा, आमी सगळे भारती। हांव खोजा तो पारशी, हांव खोजा तो पारशी, हांव लिंगायत तो फारशी, हांव आगरी तो अहीर, हांव हिंदू तो मैड। हांव खोजा तो पारशी, हांव लिंगायत तो फारशी, हांव आगरी तो अहीर, हांव हिंदू तो मैड। नाका दवरून तकलेन तुज्या असलो कुसको कैर। अरे ही वर्ण द्वेषाची भाषा घेऊया मारती। आम्ही सगळे भारती भावा, आम्ही सगळे भारती। तो काँग्रेसी हांव बीजेपी, तो काँग्रेसी हांव बीजेपी, तो नक्षली हांव बीडीपी, तो शिवसेना हांव साप, तो फॉरवर्ड हांव आप, तो मोगो हांव पोगो। तो मोगो हांव पोगो, बॅनराचो कचरो ताळो फोडून बोबो। अरे खूप जालें राजकारण, खूप जाले पक्ष, मंच आणि पार्टी। एकूच मतीन दवर भावा, आम्ही सगळे भारती, आम्ही सगळे भारती। तो भायलो हांव जणकार, तो भायलो हांव जणकार, तो कारवारी हांव गोंयकार, तो मंगुरी हांव मलबारी, तो काश्मीरी हांव बिहारी। तो भायलो हांव जणकार, तो कारवारी हांव गोंयकार, तो मंगळुरी हांव मलबारी, तो काश्मीरी हांव बिहारी। तो राजपूत हांव जाट, तो दर्याची वेळ हांव पश्चिमेचो घाट। अरे मार ताचेर खोंट आनी फोड तेची फाट। अरे असल्या कुसक्या चित्तानीच लायले आमची वाट भावा, आमच्या भारताची वाट। अरे एक आमचो देश आणि एक आमची धरती। आम्ही सगळे भारती भावा, आम्ही सगळे भारती। तो बामण हांव भंडारी, तो सुधीर हांव च्यारी। तो बामण हांव भंडारी, तो सुधीर हांव च्यारी, तो चाड्डो हांव खारी, तो लमाणी हांव बंधारी। तो बामण हांव भंडारी, तो सुधीर हांव च्यारी, तो चाड्डो हांव खारी, तो लमाणी हांव बंधारी, तो भाडी हांव भगत। अरे तुझे कितें पांचवे रगत, तुझे कितें पांचवे रगत। पुरो जाले धर्म आनी पुरो जाल्यो जाती, शेवटाक ह्याच भेंत जातली आमची माती। जितो जवर आसा भावा, जितो जवर आसा भावा, तोवर मती एकूच दवर, आम्ही सगळे भारती भावा, आम्ही सगळे भारती, आम्ही सगळे भारती। कवितेचें नांव आसा तेन्ना म्हजी पावलां परत देवळे कडेन वळटली। नाका घांटी चौगुडे, नाका गंडेल मराणे, नाका घाटी चौगुडे, नाका गंडेल मराणे। ऐकूंक ताका येता तुज्या काळजांतले गाराणे, ऐकूंक ताका येता तुज्या काळजांतले गाराणे। गाभाऱ्याची बंदखळी घाली मान ताचे लागना, गाभाऱ्याची बंदखळी घाली मान ताचे लागना। भक्तीची भूक ताची कशीच थंय भागना, भक्तीची भूक ताची कशीच थंय भागना। अरे कोणाक जाय अभिषेक, ह्यो काकड आरत्यो ही दुदा न्हाणा। अरे कोणाक जाय अभिषेक, ह्यो काकड आरत्यो ही दुदा न्हाणा। तो म्हणटा खोळो न्ही हांव, तो म्हणटा खोळो न्ही हांव, एकटे एकटे वळखून जाणा। तो म्हणटा खोळो न्ही हांव, एकटे एकटे वळखून जाणा। वाजोवन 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 तो आज लागला चालीक, म्हणटा आतां कसोच रावचो ना। वाजोवन वाजोवन तो लागला चालीक, म्हणटा आतां कसोच रावचो ना। कपलां जरी फोडली तरी परत हांगा येवचो ना, कपलां जरी फोडली तरी परत हांगा येवचो ना। चल्लो आयज तो सोडून तुमची, चल्लो आयज तो सोडून तुमची धुंवरिल्ली गर्भकूड। मध्यानीचेर परत हातात घेवन ताच्या चिट्टी चूड,
मतदानीचेर परत घेवन उजव्या हातान पेट्टी सोड. दोंगरा रानां पळोवन ताचें काळीज गेलां दुखान. दोंगरा रानां पळोवन ताचें काळीज गेलां दुखान जळून. रुपया कळस बांदले कशे, रुपया कळस बांदले कशे, सगळें ताका आयलां कळून. रुपया कळस बांदले कशे, सगळें ताका आयलां कळून. देवळी सोडून धरल्या ताणें परत रानां दोंगरा वाट. देवळी सोडून धरल्या ताणें परत रानां दोंगरा वाट. म्हणटा आनी परत नाका, म्हणटा आनी परत नाका तुमचो भांगरा रुपया थाट. म्हणटा आनी परत नाका तुमचो भांगरा रुपया थाट. भक्तीची भूक म्हजी जेन्ना तुमकां कळटली, भक्तीची भूक म्हजी जेन्ना तुमकां कळटली, तेन्ना म्हजी पावलां परत, तेन्ना म्हजी पावलां परत देवळे कडेन वळटली रे. तेन्ना म्हजी पावलां परत देवळे कडेन वळटली. तेन्ना म्हजी पावलां परत देवळे कडेन वळटली. देवळे चांगुलपणा असतोच प्रत्येकाच्या मनात. परिस्थितीनुरूप तो संकोपात. मनाची श्रीमंती टिकविणे प्रत्येकाच्या हाती. ही मनाची श्रीमंती टिकविणे प्रत्येकाच्या हाती. तिचा आणि चांगुलपणाचा थेट संबंध वाटतो. तिचा आणि चांगुलपणाचा थेट संबंध वाटतो. उच्च विचारांनी मढलेली मनाची श्रीमंती, आर्थिकतेचा तसा तिथे उपद्रव होऊ शकतो. कल्पनेतून स्वर्ग निर्मितीची क्षमता, मनात सततचा चांगुलपणा अबाधित राहतो. चांगुलपणाचा संबंध देवत्वाशी. अधिक चांगलं जगण्याची रसद पुरवितो. वाईटाच्या खोल गर्तेत जाऊ पाहिलं तरी झरा चांगुलपणाचा नेहमी नंदनवनच पुरवतो. हृदयी आत्मा तसा चांगुलपणा विश्वात. हृदयी आत्मा तसा चांगुलपणा विश्वात. त्याच वाढीवर इथला विकास बहरतो. जे जे इष्ट चांगले जगी जाणवते, जे जे इष्ट चांगले जगी जाणवते, निसर्ग, अनामिक शक्ती आणि ईश्वरी त्याच रूपात अस्तित्व दाखवतो. त्याच रूपात अस्तित्व दाखवतो. चांगुलपणा असतोच प्रत्येक परिस्थितीनं तो संपू पाहतो. दुसऱ्या कवितेचं नाव आहे पावित्र्य. इथे तिथे जगात म्हणतात सर्वत्र पावित्र्य भरलेले. शोधतो ते देवाच्या मूर्तीत, वर्षावात पर्जन्याच्या, दाहकतेत उन्हाच्या, वर्षावात शीतल चांदण्याच्या. वाटतं कधी कधी पावित्र्य चटके देणार, भीतीनं गोठविणार, ढोंगीपणात लडबडलेलं. दूर टाळ मृदंगाच्या सुरातून म्हटलेले, चर्च देवालयांच्या घंटानादी तरंगातून उठणारे, बासरीच्या मंद मंद सुरातून हृदय चेतविणारे, अन जीवांच्या उत्पत्तीमध्ये गुरफटलेले, फुलांच्या राशीत सुवासात लपलेले, खोल विचारांच्या गाभाऱ्यात, संवादी मनाच्या गर्भगृहात, क्षणिक विद्युल्यते संपून जाणार. ती एक भावना, पुराव्या अभावी सिद्ध न होणारी, स्वतःच्या कर्मास विचारून पडताळून घ्यावयाची, निसर्गाच्या सातत्यपूर्ण कृतीशी साधर्म्य सांगणारी, अस्तित्वाची आहुती पडेपर्यंत मनात राहणारी, अस्तित्वाची आहुती पडेपर्यंत मनात राहणारी. इथे तिथे जगात म्हणतात सर्वत्र पावित्र्य भरले, सर्वत्र पावित्र्य. मेरी कविता का शीर्षक है मारो भारत. जीवन रूपी सागर में नदियों थी भरवो छे, जीवन रूपी सागर में नदियों थी भरवो छे. बहु सरस छे मारो देश, बहु सरस छे मारो देश.
ખેતરોથી લહેરાયો છે. ભારત માતાના સંતાન છીએ, ભારત માતાના સંતાન છીએ. મસ્તક અમે નમાવીએ છીએ. ભારતની ધરતી માતાએ લોહીની હોલી બી ખેલી જઈશું. અમે ભારતના શૂરવીર છીએ, અમે ભારતના શૂરવીર છીએ. વળી પાછા આવીશું. ફરી ફરી લેશું જન્મ, ફરી ફરી લેશું જન્મ. ભારતના કાજે આવીશું. શહીદને પિતા સૈનિક ગાથા સંભળાવે છે. શહીદની માતા આંસુ પણ શાનથી છુપાવી જાય છે. શહીદની માતા પણ આંસુ બડી શાનથી છુપાવી જાય છે. સૈનિક કહે कसम तिरंगे की, सैनिक कहे कसम तिरंगे की, ना हमें એને ઝુકવા દઈશું. સૈનિક કહે કસમ તિરંગે કી, ના અમે એને ઝુકવા દઈશું. એવો અમારો પ્યારો ભારત દેશ છે, એવો અમારો પ્યારો ભારત દેશ છે. જય હિન્દ. मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मारो देश महान. दुनियाમાં ન્યારો મારો દેશ, સૌથી પ્યારો મારો દેશ. વિવિધ ધર્મો અને જાતિના લોકો રહે સૌ સંપીને એવો મારો સૌથી પ્યારો ભારત દેશ. વિવિધ તહેવારો અને ઉત્સવો, વિવિધ તહેવારો અને ઉત્સવો ઉજવાય જ્યાં એવો પ્રાણ પ્યારો મારો ભારત દેશ. દુનિયામાં ન્યારો મારો દેશ, સૌથી પ્યારો મારો દેશ. વિવિધ ભાષા અને બોલીઓ, વિવિધ ભાષા અને બોલીઓ પણ સૌને સાથે મળીને ચાલનારો સૌથી ન્યારો પ્યારો મારો દેશ. દુનિયામાં ન્યારો મારો દેશ, સૌથી પ્યારો મારો દેશ. સૌથી મહાન દેશ મારો, સૌથી પ્યારો મારો ભારત દેશ.